सगळ्यांक येवकार। हांव दिनेश गावडे। सध्या हांव केरी विलेज पंचायत आनी ह्या ग्राउंडार आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें हो ग्राउंड दिसता तुमकां पळय। हो 10 ते 15 ते 20 वर्सां तरी जालो आसतलो हो ग्राउंड केल्यार, पण ह्या ग्राउंडाची जी स्थिती आसा पळय ती आसा तशीच आसा। 2017 गोविंद गावडे हांगासर येवन ह्या ग्राउंडार बॅटिंग म्हणून कितें तरी केलें। तेजे नंतर ताका मंत्रीपद मेळ्ळें की आर्ट एंड कल्चर आनी बाकीची 2 डिपार्टमेंटां। आतां सध्या 2022 परत इलेक्शन जालें, निवडून आयलो तो। आतां ताका पद मेळ्ळां मंत्रीपद स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणून। हांवें तेजे जायते फावटी व्हिडिओच्या तो माध्यमांतल्यान सांगता की बाकीच्या दुसऱ्या गांवांनी वयता, प्लॅन दाखयता तो ग्राउंडाचे, मागीर मांद्र्या ते वाटेन गेलो, मागीर कुडका ते वाटेन गेला, जायते ते वाटेन वयता तो आनी सांगता की अशें हें आसपा जाय। तेजे कडेन टॅक्निकल कितलेशे तरी गव्हर्मेंट ऑफिसर आसतले, पण ह्या ग्राउंडार हांगासर दर संडे ऑल गोवा टुर्नामेंट जाता, वार्ड वायज टुर्नामेंट जाता, अशे जायते टुर्नामेंट जाता, पण हांगासर कसलीच फॅसिलिटी ना। आमी ग्रामसभेक फाटल्या 2-3 वेळा तरी सांगलेलें आसा। आतां तुमकां पळयात ही बाउंड्री हांगासर हें करता तेन्ना हो बॉल कशें भायर वयता, परते जे प्लेयर आसा पळय तांकां कितले त्रास पडटा आसतले। फाटल्यान बसतलो जाल्यार उबे रावतलो जाल्यार सुद्दां तांकां ना, हेजे डोंगरांचेर वयर झाडांनी बसोन पळयता ते। हांगासर एक सायडीन एक ऑफिसां आसा ती हँडओवर आतां तरी आमी बोवाळ केल्या नंतर पंचायतीनी दिल्ली आसा। सो हांव हें सांगपाक सोदता कारण कित्याक हांगा राजकारण चलता काय कितें, काय हांगा वोट शेअर कमी जाता म्हणून हें करता, ह्यो फॅसिलिटी कमी करता। हांगा जायत्यो इतल्यो आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान फॅसिलिटी मेळपाल्यो त्यो आमकां मेळपाक जाय। आतां तुमी पळयलें जाल्यार हो ग्राउंडाचो विशय जालो, दुसऱ्या गांवांनी गेले जाल्यार आमकां वेगवेगळ्यो फॅसिलिटी मेळटा, पण हांगासर तशें कांयच ना। सो हांव ह्यो प्रश्न आसा पळय न्हय ते सांगता तुमकां ह्या फुडें। आतां हो जो जीम आसा, जशें आतां मेन डोराक लॉक आसा म्हणून हांव तुमकां ते सांगपाक दाखोवपाक शकना, पण हांगासर आतां हो तो फावंडेशन स्टोन घातलो आसा तेंच्यांनी 2 मार्च 2019 आनी हितून सादारणचे MP फंडांतल्यानसून हो जी स्ट्रक्चर बांदलेलें आशिल्लें बिल्डींग, आनी ह्या बिल्डिंगेंतल्यानसून भितर कमीत सादारणचे जी आमकां लिस्ट मेळ्ळें त्या अंदाजा प्रमाणे 10 लाखाचें मटेरियल इक्विपमेंट दिल्लो आसा तांकां। आतां ही बिल्डींग बांदता आसतना हो इंजिनियर आशिल्लो आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान कशे पद्दतीन काम केल्लें आहा पळय तें सांगता तुमकां। हे जालें स्ट्रक्चर जालो। आतां ह्या स्कुलान जेन्ना आमकां एक स्टुडंट आमी जेन्ना स्कुलान वयता तेन्ना एक टिचर आसता। हांगा येता व्हडलो जीम हो बांदून दवरलेलो आसा, पण हांगा ट्रेनर ना। आतां तेच्या कोविडाच्या पयलीं कोण अशे प्रायवेट अशे ट्रेनर हाडून दवरले आनी कितें मागीर कोविड येयलो आनी हें सगळें स्टॉप जाल्लें आशिल्लें। आतां परतो चालू जालो जाल्यार तांकां हांगासर ट्रेनर ना। आतां जर लोकल्सांनी बेश्ट आपल्याक जाय तशें ते जिमान इक्विपमेंट यूज केलो आनी तांकां जर खंय इंजरीज जालें जाल्यार कोण जबाबदार? कित्याक इतले आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान फॅसिलिटी मेळना? हांगा ताबडतोब हो हांगासर एक ट्रेनर दिवपाक जाय। आतां हे फेलियर कित्याक सांगता जीम हो तो सांगता, तर हें स्ट्रक्चर बांदलेलें आशिल्लें पळय हेजो कॉस्ट कितलो आशिल्लो तो खबर ना म्हाका। ही सांगपाक म्हणल्यार एक लज कशी दिसता, कारण जे कामां घेता पळय आनी प्लॅनिंग करता पळय हो 3rd क्लास प्लॅनिंग केल्लो आसा पळय, दाखय मातशें। सो हे 3rd क्लास म्हाज्याच गांवांतलें सांगचें पडटा कित्याक हें पळया। आनी हे सायडीनी जिमान भुरगे वयता, हें पारव्यांनी पळया कितें केल्लें आसा तें पळय। हे पळया ही कामां दिसता पळया।
ही फेलियर कित्याक? आता यांची बिलां सगळी सँक्शन जाल्ली आसा, सगळे दाखयल्ले आसा तांच्यांनी. हें पळया. तर हेजो पयलीं प्लॅनिंग करता पळय ना तेन्ना जाय त्या गव्हर्मेंटा कडेन इंजिनियर आसता, पण हे जे इनकम्प्लीट पळय ज्यो फ्रेमी दवरलेल्यो आसा पळय हेका लागून हें सगळें आतां हें बुरशेपणां जाता. तर हांव एक सांगपाक सोदतां आतां ह्या व्हिडिओतल्या माध्यमांतल्यानसून आमचे जाय जाय ते विशय भरपूर आसता. आतां सांतांतेचो आमदार आसा पळय विरेश बोरकार, हो सगळ्या गोंयच्या जनतेचे विशय विधानसभेन मांडटा. हांव ताका एक रिक्वेस्ट करतां, तुवें हे आमच्या गांवचे जे हांवें आतां ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान सांगलेले आसा हे विशय आसा पळय हे बीजेपीचे सरकार जो आसा पळय ताका विधानसभेन मातशे प्रश्न करा. आनी हो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे आसा पळय हेकाय मुद्दाम हे प्रश्न विचार, ही कामां खंय पावल्ली आसा, कितली पेंडींग उरल्या आनी हे ट्रेनर कित्याक मेळना? कित्याक आमी तो बीजेपी सरकार जो सांगता पळय की आमी लोकांक बरे तरेन फेसिलिटी दिता म्हणटा पळय त्यो ह्यो फेसिलिटी आजून पर्यंत कित्याक प्रोविजन जाले ना? हे विशय मांडचे अशी म्हाजी कळकळीची विनंती आसा विरेश बोरकाराक. हेणी मुद्दाम मांडचे. तसोच एक म्हाजो एक प्रश्न आशिल्लो जो फाटल्या दिसांनी पेपराचेरूय घातलेलो आसा 11 जुनाक, जो जमनीचो 24/1 हे फ्रॉड पेपर करून ह्यो आमच्यो ट्रायबलाच्यो जमनी कश्यो वाडप करता, होवूय एक मुद्दाम त्यांनी तो विधानसभेन प्रश्न काडचो. कित्याक हे बाकीचे बीजेपीचे जे आमदार आसा हे तर प्रश्न काडपाचे ना. सो हे सर्वसामान्य जनतेचो हो एक आवाज आसा, तो हो मातसो थंय विधानसभेन प्रश्न काडचे आनी आमचे जे हांवें जे प्रश्न मांडलेले हे गांवच्या लोकांक एक न्याय दिवचो. थँक्यू.